हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश ब्रागांजा. हातराच्या काळजाचो मरे, सामको हातराच्या काळजाचो मरे. हांव न्हू रे बाबा, अशी हांव न्हू रे, हांव न्हू. आता तुमकां कोण तो हातराच्या काळजाचो तो पळोवपाक जाय जाल्यार तुम्ही 1 तारखेर यो कला अकादेमीन पणजे 3 वरांचेर. थंय तुमकां तो पळोवपाक मेळटलो कोण तो हातराच्या काळजाचो. हांवें म्हज्यो 5 फॅमिली तिकेटी बूक केल्यो. आता तुमच्यो पळय, तुम्ही पळया बेगीन वचा, नाल्यार तुमकां फाटी पडटले, नाल्यार तिकेटी सोंपतल्यो. कित्याक अशें आयकलां हांवें फ्रेंड्स सारके उलयता तशें, आनी सगळे आमचे तिसवाडीचेर रावल्या पळोवपाक. कित्याक ते जॉबाचो खंय मेन कल्प्रीट कोण तो कळटलो. खंय हांगा जॉब स्कॅम पळय जाला न्हू, ताचे खंय मेन कल्प्रीट कोण तो कळटलो. आता आमी सगळे रावल्या केन्ना 1 तारीख येतली आनी आमी कला अकादेमीन वचून पळयतले कोण तो कल्प्रीट आनी कोण तो फातराच्या काळजाचो पळयतो. देखून तुम्ही सगळ्यांनी येवचे फॅमिलीक घेवन. सो ओके, थँक्यू. आता सुरवात करूया आमच्या प्रोग्रामाक. बलकांवाचेर गजाली विथ आजोबा एपिसोड नंबर 7. त्या पयलीं हांव 2च उतरां सांगता तुमकां. म्हाका 2 मनशांनी फोन केलो. एक तो एक पणजेचो व्हडलो बिझनेसमॅन, म्हाका दिसता तो मायन ओनर अशें दिसता. इज अ बिग शॉट. तेजो खंय ड्रायव्हर हो आमचो बलकांवाचेर गजाली खंय पळयतालो कोंकणी, ते खंय तेणे आयकलें आनी ताका खंय तो आवडलो. आनीक तेणे खंय सगळे आमचे एपिसोड पळयले आनी तो म्हणटा कितें, आपणाक इतले लायक जाले आनी आपणाक तुजो फोन नंबर जाय आसलो. आता फोन नंबर ना म्हणून ताणे इस्पिसियल तेजे ड्रायव्हराक म्हज्या घरा पासून धाडलो सोदून. तो ड्रायव्हर बाबडो सोदून सोदून सारको मिरामार पावलो म्हजो फोन नंबर व्हरपाक. फोन नंबर घेवन गेलो आनी मागीर त्या सरान म्हाका फोन केलो आनी तेणे म्हाका सांगलें, आपण म्हणल्यार तुजे फरे सगळे एपिसोड पळयता, आपणाक खूब आवडटा कोंकणी आनी स्पेशली म्हणल्यार ती कोंकणी हिंदूची कोंकणी पळयतो आजो उलयता बेईंग कॅथलीक. आनीक ती म्हणल्यार खूब आवडटा आपणाक, हिंदूच्या टायप उलयता पळयतो बेईंग कॅथलीक. आनी म्हाका सांगता वयल्यान तूंच खंय तो डबल रोल करता. हांवें ताका सांगलें, सर हाऊ इट कॅन बी, तो 100 years ओल्ड आजो आनी हांव तेजो अर्दो पासून एव्हरग्रीन हिरो. हांसपाक लागलो. पूण मागीर तो म्हाका म्हणलो कितें, हे तुजे 20 or 25 minutes तो प्रोग्राम पळयल्यार म्हणलो कितें टेन्शन वाहलें म्हणलो आपणाक तो रिलॅक्स जाता. आपूण रावता म्हणलो, केन्ना संडेचो रिलीज जालो न्हू तुजो प्रोग्राम, मातशें तरी म्हणलो रिलॅक्स जाता म्हणटा आपूण, कसलें टेन्शन आहल्यार. आनी मागीर तेणें म्हाका एक ऑफर सांगलें. म्हाका म्हणलो कितें, वाय डोंट यू शो दीस रिलीज दीस प्रोग्राम एवरी डे दीस कित्याक घालनाका म्हणलो म्हाका. हांवें ताका सांगलें, सर इट इज नॉट सो इजी, रियली इट इज नॉट सो इजी. कित्याक माय स्टुडियो इज व्हेरी स्मॉल इन पेंजीम, व्हेरी स्मॉल स्टुडियो, एंड आय एम वन मॅन शो. I don't have any assistant or I don't have good equipment also. And I only do everything. Shooting, sound and editing, everything I only has to do. But shooting and the sound is not a big thing. But only editing it becomes a very big problem. But कितें हा, हांव टाइम काढून, जरी म्हजे बिझी शेड्यूल आसतना पासून टाइम काढून, कितें हा जाणा, टाइम निकालना पडता है. असो अनिल कापुराचो एक डायलॉग आहा हिंदी पिक्चरान. अनिल कापूर तो कितें म्हणटा, टाइम निकालना पडता है, टाइम निकालना पडता है. तसोच हांव टाइम म्हाजी इतलो बिझी आसतना, बिझनेस आनी सगळें आसतना तरी हांव टाइम निकालता आनी हे व्हिडिओ करता. कित्याक थोडें कितें आमचें कंट्रिब्युशन आमचे कोंकणी भाशेक मेळटलें म्हणून. आनी ह्या सराच्या वाले मनीसांनी तुमी सगळे पळोवन एटलिस्ट 20-25 मिनटां तरी तुमकां कितें टेन्शन आसल्यार पयस जातलें म्हणून. दुसरे, thank you very much sir for your concern and you are ready to invest for me. So I really have no words to appreciate you, but I can always say thank you very much and God bless you. In future we'll see, sir, God is there. In future we'll see. But दुसरे आनी एक चेडू म्हाका फोन करता. तेणे हांवें ताका विचारलें, बेबी म्हणलें तुका फोन म्हजो नंबर खंय मेळलो. तेणे खंय फेसबुकाचेर सान काडला. म्हाका दिसता म्हाज्या फेसबुकाचेर आहा नंबर म्हाजो. आनी ते फोन करून सांगता, तू सर आपणाक खंय तुज्या बलकांवाचेर गजालीन इन्वायट कर, आपूण येवंक सोदता तुज्या स्टुडियोन, केन्ना येवं. हांवें ताका सांगलें, बेबी म्हटलें, सी फर्स्ट ऑफ ऑल माय स्टुडियो इज व्हेरी स्मॉल एंड आय एम एलोन देर, नो अदर पर्सन इज देर एक्सेप्ट मी.
So in this situation, I really don't want to invite you. Since you are a girl, so really I don't want to invite you. Please don't feel bad. But in future, we'll see. God is there. In future, if I go in very big way, I will definitely invite you. I'll save your number. But please don't come alone. Come with your friends or somebody. Anyhow, we'll see. God is there. And thank you so much. God bless you because you like my program and you wanted to come in our studio. In future, God is there. God is great. Thank you, dear. आता आम्ही सुरुवात करूया आमच्या बॉलकामाचेर गजाली विथ आजोबा एपिसोड नंबर 7. चलात तर या यो रे अंतुश बाब वय आयज कितें नेसला रे तू सारको कासफीस किरमीदर कसो आजा म्हाका कित्याक म्हणून तुवें किरमीदर केलो रे हांव तुका किरमीदर दिसता अरे कासफीस किरमीदर हांव तुका सांगता कित्याक हांव मरे पयलीं मरे तो रेजिनाल्ड फेर्नांडीस म्हणटा पळय तेजे मरे हांव रोमाशी वाचतालो पयले रे भुरग्यापणान आनी तो बरो रायटर रे तो रेजिनाल्ड फेर्नांडीस कोंकणी रोमासी बरोवपी आनी तेज्या हितून हो एक डायलॉग आसतालो कोण नेसलो मरे कोण येतालो सो आनी बरो न्हेसोन कासफीस किरमीदर कसो न्हेसोन येयला म्हणटालो बरो न्हेसला मरे कासफीस किरमीदर म्हणून देखून हांवें तुका म्हटलें कितें रे आजा हांव एक दीस मातशे बरे कपडे घातले जाल्यार तुज्या दोळ्यान गेले मरे आनी तूं पळय मरे तूं सद्दां सूट आनी बूट घातल्या शिवाय भायर सरना आनी हांव एक दीस कितें जॅकेट घालून भायर सरलो जाल्यार तुज्या दोळ्यान गेले शी कितें रे आजा अरे हे सूट बूट पळय तूं म्हणटा रे पळय हांव गव्हर्नमेंट रिटायर ऑफिसर तूं तर जाणाय आनी आमचे ते पयलींचे एडमिनिस्ट्रेशन पळय आहले न्हू सूट बूट घालून ऑफिसाक वचपाचे सूट बूट घालना जाल्यार तर ऑफिसान एंट्री ना आहली तुका एडमिनिस्ट्रेशन पळय न्हू सारकें स्ट्रीक आहले आतांचे भशेन न्हू आतां कच्चा पापड पक्का पापड म्हणटा तसले आतां ऑफिसान पळयला तुवें कितेंय घालून वयता शर्ट सोडूच टी शर्टां सुद्दां घालून ऑफिसान वयता विचारतलो कोण ना आनी फाल्यां मागीर नागडे वयतले शर्ट नासतना विचारतलो कोण ना ऑफिसाक म्हणजे रिस्पेक्ट आसता ना रे गव्हर्नमेंट ऑफिसान भितरचो ते रिस्पेक्ट आसता न्हू ते आमचे पयलींचे एडमिनिस्ट्रेशन तशें आहले सूट बूट घालून तुका ऑफिसाक वयताले आनी ती संवय म्हाका अजुनूय आसा देखून हांव सूट बूट घातल्या शिवाय भायर वचना कळ्ळें मरे बरें अंतुश बाब आतां कितें घेतलो तूं च्या वो कॉफी बी कितें घेतलो सांगू शी कितें रे आजा तुमची चाव पिवपाची शी ते सारकें दोण कसो मरे तुमची चाव पळय ते गेले खेपो मरे म्हाका आजयेन चाव करून दिली तुमगेर आवय ती चाव पिवपाची रे शी उदकाची चाव केल्या मरे आनी एकूच तेंबो दूद घातला तेका कलर सुद्दां येवना सारको आनीक इतली साकर घातल्या इतली शी एक गोंड मारतात म्हाका कितें जालें रे सायबा आनी तूं वचली चाव कशी पिताव नको तुका डायबिटीज जातली मरे आजा हांव पिवंक सोदिनालो पूण कितें करूं आजयेक इन्सल्ट जातलो न्ही देखून हांव पिलो तशीच पोटान जेवपाक लागले साकर कितली रे सायबा तशीच पिलो मागीर बरें आसूं आसूं आतां तें आसूं पिना मरे पिनाका नाका पूण तो शापता उलयनाका तूं शापती म्हणून जाणाव पिना मरे पिनाका आसूं चल बरें सांग आतां तूं कितें खबर घेवन आयलाय आजा हांव चिंतालो रे खूब पाट हांव चिंता हे आमचे सगळे पळय एनजीओ आहा न्ही ते बरें काम करता खरें बरें काम करता पूण कोणूय दुयेंत जालो रोखडेच पावता कितें एक्सिडेंट जालो रोखडेच येता धांवन कितें रेप जाली कितें जाली रोखडेच वचून पुलीस स्टेशनार वचून एगिटेशन करून FIR करून सगळे हेल्पफूल सगळे आमचे एनजीओ व्हेरी हेल्पफूल गोंयचे हांव कितें चिंतालो फाल्यां तर ते 27च्या इलेक्शनाक तर सगळे एनजीओ बसले जाल्यार येतले दिसता तुका कितें दिसता सांग मरे ना रे ते तितले इजी ना रे कळ्ळें मरे तितले इजी ना कित्याक ते नक्षत्र मरे रोखडें चेंज जाता बोटाक जर जाल्यार आमाज नाल्यार पुनव अशें तुवें आयकलां आसतलें कळ्ळें मरे आनी दुसरें कितें जालां आमी ह्या जगान मरे एकदांच येता परत येता ना न्ही सो एकदांच येता
थोडे लायफ आमचे एन्जॉय करपाचे आनी मरपाचे आनी कितें आहा लायफान कांय ना। तुका दिसलें मरे फाल्यां आपूण स्विमींग पुलान वचोन न्हांवतलो म्हणून 5 स्टार हॉटेलान वच न्हांव। तुका दिसलें मरे आपूण 5 स्टार हॉटेलान वचून बरें जेवतलो म्हणून वच रे जेव। पण तुका दिसलें मरे आपूण सगळे गांव पळोवन येतलो म्हणून खंय अमेरिका हांगा तुवें स्वित्झर्लंड माउंट इटलीज वा सगळे वच मरे एन्जॉय कर मरे। बोटीर वचोन दिसलें मरे क्रुजाचेर वच मरे। लायफान कितें आहा रे एकदांच आमी येता ह्या जगान आनी रोखडे मरतले वयतले। पण हे सगळें करपाक कितें जाय जाणा तूं समज तर हे आमचे सगळे एनजीओ 27च्या इलेक्शनाक बसले आनी जिखून आयले जाल्यार चीफ मिनिस्टर कोण जातलो दिसता तुका सांग पळोवया। तुका दिसता तशें सांग रे तूं। चीफ मिनिस्टर रे पळय समज तर एनजीओचो गव्हर्नमेंट फॉर्म जाता सगळे एनजीओचो आनी तूं म्हणटा चीफ मिनिस्टर कोण जातलो पळय हांव म्हाका दिसता तशेंच सांगता तुका। पळय घडये मे बी आय एम रॉंग पण म्हाका दिसता ते सांगता। आतां चीफ जर तर एनजीओ तर सगळो तेंचो ग्रुप येयलो न्हू आनी तेंचो गव्हर्नमेंट फॉर्म जाता जाल्यार चीफ मिनिस्टर फकत एसटी समाजाचोच जातलो कळ्ळें मरे। तो रे आता पळय सगळ्याक खूब प्रोपगंडा चल्ला पळय सगळ्याक आपजता हें जाता तें जाता प्रिजनान पासून रावन येयलो आनी एसटी समाजाचो ताका सपोर्ट आसा कळ्ळें मरे। रामा कळ्ळें मरे रामा ओके बरें। आनी होम मिनिस्टर कोण जातलो होम मिनिस्टर मरे ती रे फिदॉल म्हणटा ती शास्त्रीची भाषा उलयता ती होम मिनिस्टर तीच जातेली फिदॉल। चीफ मिनिस्टर तू रामा म्हणटा आनीक होम मिनिस्टर ती फिदॉल म्हणटा आनीक ती एना ग्रासियास कितें जातेली ती आना ग्रासियास रे ती म्हाजे कोंतान ती हेल्थ मिनिस्टर जातेली कळ्ळें मरे। आनी ती तर हेल्थ मिनिस्टर जाली जीएमसी सारकी जाग्यार पडटली कळ्ळें। सगळे डॉक्टर नर्सी आनी सगळे स्टाफाक काडटली वडीर सारकी कित्याक ती सगळें जाणा ना रे तुवें ती स्वता पेशंटाक घेवन वचपी ना रे सगळें जाणा ती कशें चलता कितें जाता आनी ती तर हेल्थ मिनिस्टर जायत जाल्यार सगळें बरें जातलें जीएमसी जाग्यार पडटली आनी तुजीय कामां तुजी घट मरे ती सारकी तुजीय कामां जातली। हे मत सारखे सांगले तुवें आज ती एना ग्रासियास तर हेल्थ मिनिस्टर जायत तू सांगता ते सारखे जीएमसी सारकी जाग्यार पडटली ते डॉक्टर नर्सीस आनी स्टाफाक सगळ्यांक हाडटली वडीर कित्याक ती सगळें जाणा ना रे ती आनी आमकां गोंयकारांक तू सांगता तसोच फर्स्ट प्रिफरन्स दितली आमकां लायनीर रावची गरज पडची ना कळ्ळें न्हू। आनी तिका एक्सेस आसतलो खंयच्याय टायमार तुमी फोन करी येता कळ्ळें न्हू। आनी म्हाजीय कामां जातली रे तू सांगता ते सारखे। एंटनी सर रे तो कसलो मिनिस्टर जातलो एंटनी सर एड्युकेशन मिनिस्टर जातलो कित्याक तो प्रोफेशनल टीचर ना रे सर म्हणून ते एड्युकेशनाचे सगळे तेका वयतले तो एंटनी सर तुका एड्युकेशन मिनिस्टर जातलो। आनीक पार्थमाचे कितें रे पार्थमा कितें जातले कसले मिनिस्टर कितें जातले तुका कितें दिसता। पार्थमा रे म्हाका दिसना रे ती येतेली म्हणून कळ्ळें मरे म्हाका दिसता ते तुका सांगता मे बी आय एम रॉंग पण कितें जाला फाटल्या 2-3 इलेक्शनाक येवंक ना रे म्हणजे कितें जाला तिचे नशिबान ना रे एमएलए जावपाचे पण ती मनीस बरी सारकी मनीस सारकी बरी रोकडीच पावता कोणाची कितें प्रॉब्लेम आहा न्ही रोकडीच जाली मातशें फोन मारल्यार पुरो रोकडी वचोन रातची हेल्प करता रे हेल्पफूल ती सारकी पण नशिबान म्हणून आसूंक जायना रे एमएलए जावपाकू पण म्हाका दिसना ती येतेली म्हणून। नाल्ल कितें म्हणटा तूं नाल्लाचें कितें नाल्ल कितें जातलो नाल्ल हूंय रे उरला नाल्ल कुसलो मारे आनी ताका पत्ता कोंब येता गोंयकारांक पिशान काडले लंडनकारांकूय पिशान काडले आतां सगळे गोंयकार शाणे जाले न्हू आनी लंडनकार बी नाल्ल कुसलो आनी तुवें तो पॉवरफूल आहा मरे आमचो
सारको पावरफुल मरे बीजेपीचो प्रेसिडेंट दामू तो दिसता तुका तेका आनीक कोंब हाडपाक दितलो म्हणून तो आनीक पाव मारतलो मरे समतोच दामून भितर घालतलो कोंब आनी येवपाक ना आनीक फुडें जालो काबार द एंड. दुसरो आमचो वॉल्टर लोबो रे. वॉल्टर लोबो रे तो मरे कसलोच पोस्ट घेवचो ना, मिनिस्टर बी घेवचो ना, तो न्यूट्रल रावतलो. कित्याक सगळे ऑब्जर्व करतलो, पळयतलो आनी कोणेय तर रन केले तेंचेर मारतलो चापूक घेवन रावतलो सारखे आनी हाडटलो तेंका सारखे लायनीर. देखून न्यूट्रल रावन कामां करतलो. आनी आमचो मारियन बेलेकर कितें दिसता तुका? मारियन फेर्रांव रे बेलेकर तो कसलो मिनिस्टर जातलो? तो रे मारियन बेलेकर तो लॉ मिनिस्टर जातलो. कित्याक तो सगळें जाणा ना रे, सगळें जाणा तो बरो शाणो रे तकलेचो. तो लॉ मिनिस्टर जातलो. आम आदमीचे कितें दिसता तुका? जर तर आम आदमीचो तर गोंयांत फॉर्म जालो गव्हर्नमेंट जाल्यार आम आदमी पार्टीचो चीफ मिनिस्टर कोण जातलो सांग पळोवया. अरे आम आदमी मरे जावपाक मरे मुश्कील गव्हर्नमेंट फॉर्म जावपाक. कित्याक ती पार्टी बरी रे पण गोंयकार तांकां मानून घेयना न्ही. गोंयकारान तांकां एक्सेप्ट करूंक जाय न्ही. आनी समज तो आम आदमी पार्टीचो गव्हर्नमेंट जाता जाल्यार सीएम जातलो तो मरे तुमचो मेर्शेचो ऍडव्होकेट अमित पालेकर. गेले खेपो केजरीवालान पासून सांगला आमचो सीएम कॅन्डिडेट तो म्हणून. आनी तो तर जायत रे ताका कोणाचो सपोर्ट घेवपाची गरज ना, कोणाचे आयकोवपाची गरज ना. तो स्वता डिसिजन दितलो. कित्याक ब्रिलियंट ऍडव्होकेट मरे तो. शंकर पलजेरे तेंची मरे झगडी जातेली. तो आनी रामा दोगांयची झगडी जातेली. कित्याक खुर्चेक लागून रे सीएमाच्या पोस्टाक. कळ्ळें? दोगूय झगडोंक उत्तेले आनी निमाणे चान्स कोण घेतलो जाणा? तो तुमचो रे मेर्शेकार तनोज आडवालपारकर तो घेतलो. अशी तो शाणो मनीस रे, गमले बरो शाणो तो, ब्रिलियंट आनी भिवपी न्हू. हेंची झगडी जातेली आनी निमाणे चान्स तो घेतलो. तो चीफ मिनिस्टर जातलो. आवय तानोज आडवालपारकर तर जायत रे. ची तू सांगता ते सारखें. तो मरे एकदम बरें जातलें. कित्याक म्हजो भाव मरे गॅबी सर रे तो तेजो फ्रेंड दिसता. तो तेजे व्हडले उलयता रे. तो सारको गट्स म्हणटा तेका, कोणाक भिना म्हणटा तो. आतां तो तर जायत ऍडमिनिस्ट्रेशन सारकें जाग्यार पडटलें आनी आमचीय कामां जातली. बरें आजा बरें म्हाका एक सांग, वॉट अबाउट काँग्रेस रे? काँग्रेसाची तुका कितें दिसता? पावराचेर येतली काँग्रेस रे? काँग्रेस मरे येवपाक डिफिकल्ट. कित्याक सांग? काँग्रेस खरें बरी पार्टी. आतां सेंटराचें हांव उलयना, हांव गोंयचें उलयतां. गोंयकारांचें मरे मन विटला रे आतां काँग्रेस. पयलीं सारके गोंयकार काँग्रेसाकूच आहले पण आतां जाणा तूं सिच्युएशन कितें जालां तें. म्हाका दिसना काँग्रेस येतले अशें म्हणून. काँग्रेस रे पूण काँग्रेस समज पावराचेर आयली जाल्यार काँग्रेसाचो चीफ मिनिस्टर कोण जातलो? समज तर काँग्रेस जाली रे मेजॉरिटी आनी जालो, म्हाज्या कोंतान कोणाक करपाचो जाणा तूं चीफ मिनिस्टर? एल्विस गॉमिसाक. कित्याक तो ब्रिलियंट मरे ऑफिसर मरे. तो द रँक ऑफ IAS ऑफिसराच्या रँकाचो मरे तो सगळे ऍडमिनिस्ट्रेशन जाणा आनी शाणो तो, वेल क्वॉलिफायड. तेका तर करीत जाल्यार सगळे मरे जाग्यार पडटले. कळ्ळें न्हू? गोंया पळय चडा मोडा जाला सगळे न्हू सारकें तो जाग्यार घालतलो. कळ्ळें? पूण कितें आहा तेका मरे ते करचें ना. राव रे आजा पूण तो म्हणटा तूं बरो मनीस, बरो ऍडमिनिस्ट्रेटर आनी सगळे शिकलोलो, वेल क्वॉलिफायड आनी सगळे, जाल्यार तेका कित्याक करचें ना तर? कित्याक तो तर चीफ मिनिस्टर जायत जाल्यार हेंका खावपाक मेळचें ना रे. तो कोणाक खावपाक दिवपी न्हू. आपुणूय खावचो ना आनी दुसऱ्यांकूय खावपाक दिवचो ना. कळ्ळें न्ही? तो त्या खातीर तेका ते पोस्ट दिवचे ना. आनी तेंका शिकलोलोय चड शाणोय मनीस नाका.
कित्याक खावपाक मेळपाक जायना रे कितें म्हणटलो. पूण तो सामको ब्रिलियंट. तो तर चीफ मिनिस्टर जाय सगळे ऍडमिनिस्ट्रेशन सारकें जाग्यार घालतलो. बरें आनीक मरे समज MG पार्टी जाली. MG पार्टी जर जाली जाल्यार तुका कितें दिसता कोण जातलो CM. बरें MG पार्टी तर जाली रे जाल्यार कोण जातलो जाणा. तो रे तो जातलो रे कळ्ळें मरे तो जातलो CM. पूण मरे तो एक पेपर वेट कसो टेबलाचेर आसतलो खुर्चेर. सगळे डिसिजन घेतली तेजी बायल कळ्ळें मरे. आनी आतां आमचे चेडवां बायलांचे सांबाळ कित्याक ते पळय मिनी स्कर्ट घालताली बिकिनी घालून भोंवताली तें घालूंक मेळचें ना. आनी जीन पॅन्ट घालताली टी शर्ट घालताली उगडे गळे करून भोंवताली तें कांयच मेळचें ना. चेडवांक एक स्ट्रिक्ट ड्रेस येतले सारखे वयरसान सकयल पाद्रीचो लोक कसो कळ्ळें मरे. आनी सारको गोंवटो सुद्दां बंद मातसो सुद्दां उगडो ना. आनी कोणूच तो दिसत मिनी स्कर्ट घालून आनी ते बिकिनी बी घालून आनी जीन आनी टी शर्ट घालून अशी ऑर्डर काडटली सोमती भितर उडोवपाक कळ्ळें न्ही. बरें बायलांची बी रात बायलांक फूल साडी बायलांक साडीच घालची पडटली कळ्ळें न्ही. साडीच घालची पडटली अशें. आनी आमचे दादुल्यांचे कितें रे. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना मरे. चेडो बायलांचे प्रॉब्लेम आसतले आमकां कांय ना मरे. ना तुमी हे सूट बूट काडून जोतीर न्हेसचे पडटले कळ्ळें मरे. जोतीर न्हेसचे पडटले. सूट बूट ना मागीर. आतां म्हाका दिसता ते तुका हांव सांगता तेच येतले कळ्ळें मरे. तेच जातले. BJPच जातली. कित्याक ऑपोजिशनाक कोण आहा रे. काँग्रेस आसा उरला BJP दुसरी आमची आम आदमी पार्टी दुसरे कोण मुकाबला करपाक कोण आसा. ऑपोजिशन कोण आसा तरी चान्स आसा कोण ना. निमणे तेच जातले. आतां म्हाका दिसता ते हांव तुका सांगता तेच जातले. कित्याक मरे काँग्रेस बी खंय उरल्या रे आतां. गोंयचे काँग्रेस खंय रे. आनी लोकांक आतां गोंयच्या काँग्रेसाचेर ट्रस्ट करना रे लोक. आनी कोण आसा रे ऑपोजिशनाक आनी कोणूच ना. म्हणून तेच जातले. BJPचोच गव्हर्मेंट जातलो अशें म्हाका दिसता. दोतोर आनी कोणाक जावपाक दिता. दोतोर पावरफूल मरे वयरू. तो सातारीच्या बागाक भिवंक ना तो आनी पर्येंच्या शिवांक भिवंक ना तो. आनी कोणाक तो कोणाक भिवपी न्हू तोच जातलो. हाज्या हे रे तुका आमचे कोंकणी तियात्र खूब आवडटा ना रे. तू म्हाका फाटीं सांगतालो पळय आपणाक तुमचे तियात्र आवडटा आनी मराठी नाटकांय आवडटा म्हणून सारकें न्हू. म्हाका तियात्र खूब आवडटा कोंकणी आनी मराठी आमची नाटकांय आवडटा. आनी आजी आनी हांव दोगांय वयता आमी मुद्दम तिकेट काडून वयता. पण आतांच्या दिसांनी कितें जाला ट्रान्सपोर्ट ना न्ही रे. म्हजे कडेन तुजे भाशेन कितें गाडी आसा आमी चलून भोंवपी मरे. पण कित्याक लागून म्हणटालो तूं कित्याक लागून. हांव कित्याक म्हणटा जाणा परवा मरे 1 तारीख 1 मे काल अकादेमीन 3:30 वरांचेर तियात्र आहा रे. आनी त्या तियात्राचें नांव कितें जाणा फातराच्या काळजाचो. फातराच्या काळजाचो. म्हणजे हांव आतां ताका तिकेटी ऑलरेडी आमी 5 काडल्या. कोण तो आतां फातराच्या काळजाचो पळोवपाक जाय म्हणून. तूं यो रे आजेक घेवन तुका जाल्यार तिकेटी काडटा हांव. सांग म्हाका फुडलेच काडटा. आनी दुसरें कितें म्हणटा तातूंत मरे जॉब स्कॅम पळय जाला न्हू तो मेन कल्प्रीट कोण हुंय तेकाय धरून हाडटले हुंय. आमकां दोनूय पळोवपाक मेळटलें. जॉब स्कॅमाचे कल्प्रीट कोण आहा तोय तेकाय पळोवपाक मेळटलो आनी कोण तो फातराच्या काळजाचो तोय पळोवपाक मेळटलो. सो 1 तारखेर विसरो नाका येवपाक. हांव तिकेटी धाडून दिता तुका. बरें रे आजी आनी हांव येता 1 तारखेर. पूण तिकेटी मात काड पळय कॅट कोन्न नाका. फाल्यां सकाळींच वच. आतां म्हाका हें कशें जालें म्हाका पळोवचोच पडलो आतां तो फातराच्या काळजाचो कितें आनी कोण पळय तो. हांवूय सामको अपसेट जालो आतां. केन्ना काय 1 तारीख येतलो आनी तियात्र पळोवपाक मेळटलो म्हणून कला अकादेमीन फातराच्या काळजाचो. तिकेटी बेगीन काडून म्हाका मातशें हाडून दी आनी पयशे व्हर तुजे.
नाका रे नाका, आतां नाका, हांव पयलीं काडटा तुका तिकेट आनी तुका हाडून दिता आनी मागीर पळोवया पयशांचें. चल तूं तशें उलयता मरे, बरें पळय मागीर पळोवया. पूण रावया आतां 1 तारखेर पळोवया आमी. आजेक घेवन यो तूं. कोण तो मुदी, कोण तो पळोवया आतां फातराच्या काळजाचो पळय तो. चल तर 1 तारखेर मेळचें. फाल्यां पयलीं तिकेटी धाडून दिता तुका. बरें राजा, म्हाकाय लेट जाला रे, वचपाक जाय. चल तर फुडल्या आयतारा मेळचें. तो मेरेन निरोप आसूं दी.